भगवान महावीर वन्यजीव अभयारण्यान आशिल्ल्या तांबडीसुर्ला धबधब्याचेर जीटीडीसीन पावसाळ्या ट्रेकिंगाक सुरवात केल्या. जीटीडीसीचे अध्यक्ष डॉक्टर गणेश गावकर हांच्या हस्तुकी ह्या ट्रेकिंगाक बावटो दाखोवन सुरवात केली. RDX Goa bureau report. आमच्या जीटीडीसी मार्फत आमी जीएफडीसी म्हणजे Goa forest development corporation, government of गोवाचे tourism department as well as forest department म्हणजे सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान आनी कॉपरेशनान हो जो वॉक ट्रॅक संपूर्ण गोंयभर चालू जाता आनी हो एक आमचो सामको इम्पॉर्टंट स्पॉट आसा तांबडी सुर्ला आनी तेन्ना थोडो पयस वॉटरफॉल आसा. पूण कशें आसा की वॉटरफॉलाक वचपाक बंदी आसा, वॉटरफॉलाक कोण वचना. सो त्या स्पॉटाचेर वचून ते सगळें पळोवपाचो तो आनंद लुटपाचो एक बरो एक संदी, बरी संदी आसता. सादारण हांगच्यान एक 500 किलोमिटर चलून वचपाक जाय आनी लोक बरे आसा की ताजो उमेदीन येता आनी हाजो फायदो कितें जाता सांगता, कंप्लीट जंगलांतल्यान वचपाची वाट ही आनी त्या खातीर कितें जाता की न्हंय आसा तेका सायडीन सुंदर अशें वातावरण आनी सगळें ग्रीन जाल्लें आसा आनी पावसा लागून सगळें पळय टेम्परेचर विम्परेचर इतलो नॉर्मल जाल्लो आसा की ट्रॅकिंग करपाक सामकी योग्य अशी वेळ आनी योग्य अशी प्लेस. ह्या सावर्डे मतदारसंघात सगळ्या संपूर्ण सगळ्या लोकांक हें पद आसा आनी त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा लोकांक की हें करता आसतना सुद्दां स्वताची सगळ्यांची सेफ्टी, आपली सेफ्टी, आपल्या सहकार्याची सेफ्टी सगळें दवरून बरे भाशेन हो जो पळय ट्रॅकिंग आसा ताजो लाभ घेवचो आनी बाकीच्योय सुचोवण्यो ज्यो पळय आसा पळय खंय कितें पद्दती आसलें जाल्यार सदैव आमचे डायरेक्टर आसा, एमडी आसा, आमचे डायरेक्टर जे टुरिजमाचे आसा न्ही केदार नायक एमडी, आमचे कुलदीप आरोणकर आमचे जीएम आसा वायंगणकर आनी बाकीचे सगळे जे पळय ऑफिसर आसा तेंचे सगळ्यांचे सहकार्य कशें आसा की हें सगळें घडटा आसतना वेगळ्यो वेगळ्यो फेसिलिटी जर दिवपाक जाय आमी जाल्यार ज्यो अडचणी आसा आनी जे कमी आसा त्या आमी नदरेक हाडले जाल्यार ते पूर्ण आमी सगळ्यांक सहकार्य करपाचो प्रयत्न करतले. त्या खातीर म्हजी विनंती आसा बाकीच्या सगळ्या लोकांक की हेचो आनंद घेवचो, ह्या सिजनाचो आनी ह्या ट्रेकिंगाचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो. धन्यवाद.